Yes, sir. I rise to congratulate Dr. Pramod Sawant, the Honorable Chief Minister, recipient of prestigious Sanquelim Bhushan Puraskar. Speaker, sir, I would not like to speak a lot because the whole August House has spoken. And I would only say one thing, that a simple, humble person from Sanquelim has rose to be the Chief Minister of this state of Goa. A hard-working, honest person. Simplicity, इतलो simple मनीस म्हाका दिसता त्याच्या वाठारान हे कोणे पयली चितूंक ना की चीफ मिनिस्टर जातलो म्हणून. जे तेणे काम केलें, स्पीकर सर, यूथ लीडर म्हणून जेणे काम केलें आनी तितूनसून तो वयर सरलो. आख्खे गोंयचे बीजेपीचे यूथ तेका सदांच पळयताले की युथांसून एक आमचो आमदार जावचो म्हणून. फायनली 2012 जेन्ना हांव बीजेपीक जॉयन जालो, स्पीकर सर, 2016 ते 2012 पासून 6 वर्सां म्हाका संदी मेळ्ळी खूब फाटी डॉक्टरा वांगडा कितलेच एजिटेशनांनी आमी भाग घेतले. आनी 2012 आमी दोगूय वांगडाच ह्या सभागृहान येयले. आनी ह्या सभागृहान आमचे मोदेकात ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान तेका आमचो लिडर, युथाचो लिडर कहो, म्हणजे एक चीफ व्हीप म्हणून आहलो तो, प्लस आमकां सांबाळपी अहो एक लिडर. तेजे उपरांत स्पीकर सर 2017 परतून आमी ह्या सभागृहान येयले. आनी म्हाका उगडास येता, दोगूय जाण आमी स्पीकर आनी हांव डेप्युटी स्पीकर म्हणून ह्या सभागृहान आमी काम केलें. स्पीकर सर, जेन्ना ऑनरेबल आदलो चीफ मिनिस्टर आमचो मनोहर भाई सीख जालो, तेन्ना I shared with him that CM, our late CM, had a wish that any other person who would succeed him, it would be Dr. Pramod. And I said, you need to start your work, because the ailment which our ex-CM was suffering, म्हाका उगडास येता, आमचो डॅडी सेम सिकनसान आहलो. आनी हांवें डॉक्टर प्रमोदाक जेन्ना सांगलें की तेजे कडेन चड टायम ना, चडूच एक वरस, and you also need to prepare to fit in his shoes. He cried at that particular time when I shared my thoughts with him, saying, no Michael, he will get all right. He's gone to the US. I said, no, he will get all right, he will come back, but there is a limit till where he will stretch. And always from that time when he came back, Speaker sir, he used to always give an opportunity to our doctor that you go and do the flag hoisting. So then doctor used to call me, Michael, you have to come in the assembly to do the flag hoisting. So he used to send him, represent him, doctor used to represent our ex-chief minister everywhere, all the government functions. So at that particular time, तेन्ना आमकां सगळ्यांक कोण येयले सभागृहान, स्पेशली आमच्या 12 बीजेपीच्या आमदारांक की डॉक्टर प्रमोद सावंत एका लिडरशिप क्वालिटीज आहा, तेणे फुडें वचपाची आयज गरज आहा. 2 वर्सां जेन्ना तेणे स्पीकर म्हणून काम केलें, तेका ह्या हावजाचे सगळे आमदार जे कितें उलयताले ते सगळे तो रेजिस्टर करतालो. खंयचे डिपार्टमेंटान कसली कामां जाता, काम कशें करून घेवप, चीफ सेक्रेटरी आनी बाकीचे सगळे जे गव्हर्मेंट ऑफिसर्स आहा, सेक्रेटरीज डिपार्टमेंटाचे जे डायरेक्टर्स आहा, एमडीज आहा, तेंचे कडसून कामां कशी करून घेवप, हे आमकां म्हाका दिसता मनोहर भाईन जे पद्दतीन काम करतालो, एक्झॅक्टली द सेम वे our Dr. Pramod Sawant started the day he became the chief minister. He started working, and I am very happy that today he has made me part of his cabinet. And I think all the members who have joined the Bharatiya Janata Party, even from the Congress side, they came this side. They have faith in him. He is young, he is dynamic. He does not give dates. Speaker sir, एक मुख्यमंत्री जे म्हाका
आवडटा म्हणटा पळय तो एकूच गुण तारीख म्हणटा पळय ती केन्नाच दिना तो म्हणटा सांगता डायरेक्ट काम जातले वा ना ते काम तू घेवन वच तेजे कडेन काम जातले आयज फाल्यां नाल्यार परवां जातले वा ना ते पयलीं सांगता आनी जावचें ना जाल्यार तुका तारीख दिना तो म्हणजे फुडल्या ब्रेस्तारा यो फुडल्या म्हयन्यान यो 3 म्हयन्यांनी पळोवया 6 म्हयन्यांनी पळोवया तें ना जातले जाल्यार सोमतें सरळ सांगता जातले म्हणून हें काम तूं 15 दीस राव मायकल तुवें जे मनशाक हाडला तेका आनीक 1 म्हयन्यान घेवन यो हें काम आमी करुया म्हणजे जे तेजे भितर गुण आहा तेका हे कोणाक फोटी उलोवपाक जायना ही कॅनॉट टेल ही कॅनॉट बी टेलिंग एनीथींग रॉंग एडवायस जो दिता हो सारको सरळ आहा गोंयच्या लोकांक म्हाका दिसता व्हडलो मुख्यमंत्री जावं आनी दिल्लो आहा मेळ्ळो आमकां आमचें इतलेंच काम आहा गोंय फुडें व्हरतना आमकां सगल्यांक वांगडा तो व्हरताच पूण एक बरी दिशा तेणें आमकां दाखोवची आनी ते दिशेन आमी सगळे फुडें आमी सगळे वयचे हे म्हाजी मागणी आहा स्पीकर सर अनेकदां हांव डॉक्टर प्रमोद सावंताक बरे हेल्थ गुड हेल्थ ही इज गॉट गुड विजडम गॉड हॅज ब्लेस्ड हिम and once again I would like to congratulate him for getting this Puraskar and Sanquelim people are very lucky to have such a young and dynamic person and who is already the chief minister of the state. Anekda teka परबी दिता हांव देव बरें करूं.